नमस्कार. तुम्ही पळयतात युनिक गोवा. मठग्रामस्थ हिंदू सभेच्या वतीन कॉम मडगांव हांगा चलयल्ली वचपी श्री दामोदर शिक्षण संस्था ही एक गोंयची नामनेची शिक्षण संस्था. हे शिक्षण संस्थेच्या खाला श्री दामोदर इंग्लिश हायस्कूल, श्री दामोदर हायर सेकंडरी सायन्स, श्री दामोदर मराठी प्राथमिक स्कूल आणि श्री दामोदर मराठी प्री प्रायमरी स्कूल चलयलें वता. हे वर्साक 10वेचो आनी 12वेचो सायन्साचो निकालय बरो लागला. हे विशीं आनी हे वर्साक नवें शैक्षणीक वर्स 7 एप्रिलाक सावन सुरू जाला. न्यू एज्युकेशन पॉलिसी खाला हो नवो बदल आनी एकूण नव्या एज्युकेशन पॉलिसी विशीं श्री दामोदर इंग्लिश हायस्कुलाचे मुख्याध्यापक श्री केशव नाईक सर हांच्या कडल्यान म्हायती जाणून घेवया. न्यू एज्युकेशन पॉलिसी ही वेल प्लॅनड आसा आनी विद्यार्थ्यांक स्वताच्या पांयार उबें करपाक सक्षम अशी आसा अशें केशव सरांचें मत आसा. चड म्हायती जाणून घेवया युनिक गोवाचेर. नमस्कार. तुम्ही पळयतात युनिक गोवा आनी युनिक गोवा आयज आयला मडगांवचे एक नामनेचें स्कूल दामोदर हायस्कुलान आयला आनी दामोदर हायस्कुलाचे हेडमास्टर श्री केशव नाईक सर आमच्या मुखार बसल्या आनी आयज ते आमकां जी NEPच्या अंतर्गत 7 एप्रिला सावन अंदूं जें स्कूल स्टार्ट जालें ताच्या विशयी आयज आमकां ते म्हायती दितले. भुरग्यांचो प्रतिसाद, टिचरांचे रिस्पॉन्स ह्या विशयी ते आमकां आयज म्हायती दितले. तर जाणून घेवया श्री केशव नाईक सरा कडल्यान. सर कितें सांगतले? 7 एप्रिल ह्याच वर्सा 7 एप्रिल ते 30 एप्रिल मेरेन 11:30 पर्यंत म्हणजे स्कूल 11:30 पर्यंत स्कूल दवरपाचें, स्कूल म्हणजे क्लासीस दवरपाचे डिपार्टमेंटान सांगलें. त्या प्रमाणे आमी आमचे वर्ग घेवपाक सुरवात केली आनी रिस्पॉन्स आमकां तसो 100% रिस्पॉन्स आयलो ना, पूण 75% 75% भुरग्यांचो रिस्पॉन्स आमकां आयलो. कारण आमच्या स्कुलांत भुरगीं जीं येतात ती सगळे स्टेटींतली, सगळे गोंय राज्यांतलीच ना, तर कर्नाटकांतली, महाराष्ट्रांतली, अशे UP, बिहार आनी तांचे एप्रील मे म्हयनो म्हणजे ते गांवांत वतात आनी ते 25-30% भुरगे आमचे गांवांत गेले तांचे पेरंट्सां बरोबर. आनी 75% रिस्पॉन्स आशिल्लो आमकां शिक्षकांक तसो त्रास कांयच जालो ना, कित्याक शिक्षकांक आमकां एप्रील पर्यंत रिजल्ट करपाक आनी बाकीचे कामां खातीर आमकां येवचेंच पडटा. आनी शिक्षकांनी आमच्या उमेदीन ते 11:30 पर्यंत क्लास घेतले. तांकां वेगवेगळे प्रकारचे खेळांतल्यान आमी म्हणजे फक्त पुस्तकी शिक्षणच न्ही, पण खेळांतल्यान तांकां आमी वेगवेगळे प्रकारचे खेळ, एक्टिविटीज अशें करून भुरग्यांक आमी एंगेज करून दवरले. गरमी आसतना सुद्दां आमी तांकां क्लासांत भितर हॉलान भितर काही एक्टिविटीज घेतल्यो आनी भुरग्यांचो रिस्पॉन्स आमकां तसो बरो मेळ्ळो. 75% भुरगीं येतालींच प्रत्येक. अशे तरेन आमकां रिस्पॉन्स मेळ्ळो. NEP जी आसा न्ही म्हणजे तेजे बद्दल तुमचें कशें? न्यू एज्युकेशन पॉलिसी जी आसा ती सरकारान सगळो सारासर विचार करून केल्ली आसा आनी हातूंत भितर कितें जाता, एक ह्या NEPच्या माध्यमांतल्यान जी पयली 8वी पर्यंत नो डिटेन्शन पॉलिसी आशिल्ली, पूण मध्यंतरीच्या काळात कोरोनाच्या टायमार 1-2 वर्सां भुरग्यांचें अतोनात नुकसान जालें आनी ते भरून काडपा खातीर शिक्षकांक बरेच परिश्रम घेवचे पडले आनी NEPच्या माध्यमांतल्यान आतां नवे विशय सुरू केले, NSQF सब्जेक्ट केले म्हणजे इंटरडिसिप्लिनरी सब्जेक्ट सुरू केले आनी हे सब्जेक्टांतल्यान हे स्कील बेस्ड सब्जेक्ट आसात काही, हातूंतल्यान भुरग्यांक एक काही विशयांत जर तांकां कमी मार्क पडटा, जावं तर गणितांत आसूं किंवा सायन्सांत आसूं, जाल्यार ताका इतर विशयांत तांणी जर 65% मार्क जर घेतले जाल्यार तांकां प्रमोशनाची संदी प्राप्त करून दिल्ली आसा. हातूंत भितर कितें जाता, जे 9वेक जे पयलीं भुरगे फेल जाताले, भरपूर डिटेन जाताले, तांची संख्या आतां कमी जातली आनी तांकां सुद्दां ह्या मेन प्रवाहांत तांकां येवपाक मेळटलें. म्हणजे जेणे करून एटलीस्ट 10वी जावन तांकां ITI कोर्स किंवा कितें स्कील बेस्ड कोर्स करून ते आपले तांचे उदरनिर्वाहाचें साधन निर्माण करूंक शकतात अशें शिक्षण प्राप्त करून दिवपाक
ह्या NEPचो खूब उपयोग जाल्लो आसा आनी जातलोय बी अशें म्हाका जालें. म्हणजे NEPचें जें धोरण आसा तें योग्य धोरण आसा आणि गोवा इज द फर्स्ट स्टेट टू इम्प्लिमेंट दीस. आणि आमी आतां सुरवातीच्या काळात आसा. काही ऑफकोर्स काही गोष्टी आमकां एडजस्ट जावपाक डिफिकल्ट जातात, पण तरी आमी ते वेवस्थीत पार पाडिल्ले आसात आनी फुडें पार पाडटले. म्हणजे एक NEP म्हणल्यार एक बरे भुरग्यांचे फिचर घडोवपी, ताच्या पांयार उबे करपी अशें एक शिक्षण प्रणाली भुरग्यांक फक्त क्रिमी लेयराक काय प्रॉब्लेम नाशिल्लो. हे एवरेज बिलो एवरेज भुरगे आसात तांकां ह्या मेन शिक्षणाच्या प्रवाहात हाडपा खातीर आनी तेच खंय फाटीं उरचे न्ही त्या खातीर NEPचो खूब उपयोग जातलो अशें म्हाका जाल्लो दिसता. अंदू तुमचो जो रिजल्ट आसा दामोदर हायस्कुलाचो बऱ्या पैकी लागला. हय, ते निकाला विशयी कितें म्हायती सांगता? अंदू जें गोंयांत आतां गोवा बोर्ड हे रँक सिस्टम आमचे काडिल्ले आसा. रँक सिस्टम म्हणजे रँक डिक्लेअर करना, तरी म्हाज्या म्हायती प्रमाणे आमच्या स्कुलाचे भुरगे अमृता अमोल पाटील हिका 96.33% म्हणजे 96.33% मार्क पडिल्ले आसा. 96.33 आनी म्हाजे अदमासान तें गोंयांत सेकँड आयलां अशें म्हाका जाल्यार दिसता, कित्याक रँक सिस्टम बंद केल्ले कडेन आसा तें. पूण हें गोंयांत सेकँड आसतलें अशें म्हाका अदमास आसा. दुसरें जे भुरगे आयिल्ले आसा ते आमचे नीती यतीन बोरकार, ताका 89.5% मार्क पडिल्ले आसा. तिसरें जे भुरगे आयिल्ले आसा ते आमचे ज्योती कुमारी, ते 89% मार्क मेळिल्ले आसा. चवथो यथार्थ विर्दोडकर म्हणून ताका 89% मार्क्स मेळिल्ले आसात. मिस सलोनी गवंडे तिका 88.5% मार्क्स मेळिल्ले आसा. एक्चुअली टोटल आमचे 50 भुरगे बशिल्ले आनी तातूंतले आमचे 48 भुरगे पास जाल्ले आसा. आनी डिटेल रिजल्ट म्हणजे डिस्टिंक्शन आमचे ह्या खेपे 15 भुरगे डिस्टिंक्शन आयिल्ले आसात. फर्स्ट क्लास 17 आसात, सेकंड क्लास 15 आसात. आनी हे सगळं रिजल्ट येवपा फाटल्यान आमचे मॅनेजमेंट, आमचे मॅनेजर भाई नायक, तशेंच आमचे शिक्षण सल्लागार अनिल पै आनी मॅनेजमेंट एक्झिक्युटीव रिमा कुंदे हांचो आमकां बरोच हातभार लाभिल्लो आसा. आनी वेळोवेळी आमकां ते प्रत्येक कामाक आमकां मदत करीत आसतात आनी तांचो सल्लो आमकां खूब बऱ्याक पडिल्लो आसा. आनी आमचें जें स्कूल आसा श्री दामोदर विद्यालय इंग्लीश हायस्कूल हें मटगांव सिंधू सभेच्या वतीन चलयलें वता. आमची प्रायमरी आसा प्लस आमचें स्कूल आनी हायर सेकंडरी तर आमची सामकी नावाजलेली हायर सेकंडरी सायन्स. आनी स्कुलाक आमचे जे भुरगे येतात ती फक्त गोंयकारच भुरगे न्ही, तर विंगड भागांतली, विंगड धर्मांतली, म्हणजे आमचे सगळे खारेबान, मागीर नावेली, मागीर UP बिहार असले जाग्यावयली भुरगीं आमी अशे वेगवेगळ्या प्रकारचे भुरग्यांक घेवन आमी स्कूल चलयतात. म्हणजे फक्त क्रिमी लेयरच घेता अशें ना. आनी त्या खातीर अशा भुरग्यांक घेवन आमी इतलो रिजल्ट हाडप हाजो खरोच वालोर हांव आमच्या मॅनेजमेंटाक तशेंच आमचे हार्डवर्कींग टिचर्स, नॉन टिचींग स्टाफ हांकां सगळ्यांक फावो जाता. आनी कितें शेवटची मॅसेज कितें दिवपाक सोदता? शेवटची मॅसेज म्हणजे आमी आतां इतलीं वर्सां आमच्या स्कुलाक 112 वर्सां जाल्लीं आसा. मटगांव सिंधू सभेचें श्री दामोदर विद्यालया इंग्लीश हायस्कूल कोंबा मारगांव आतां 112 वर्सां कंप्लीट जाल्लीं आसा. आनी ही जी सेवा जी आसा ही स्वर्गेस्त बाबू नायक हांचे टायमार सावन चालू आसा. ही अशीच सेवा आमी भुरग्यां खातीर, म्हणजे आमचे ही डावन टू स्टुडंट्स पर्टिक्युलरली स्लम डेव्हलपरीज आसात थोडे, हांचे खातीर ही चालू उरतली. आनी आमी आमचे शिक्षक सर्वतोपरी परिश्रम करून अशेंच हार्डवर्क घेवन आमी करून आमी 100% रिजल्ट, आनी 100% रिजल्टूच असो न्ही, क्वॉलिटेटीव रिजल्ट आनी क्वॉन्टिटेटीव रिजल्ट हाजेर आमी भर दितले. थँक्यू सर, युनिक गोवा तर्फे तुमकां, कारण एक म्हत्वाची अशी म्हायती आनी वेळ तुमी आमकां दिलो ताच्या खातीर धन्यवाद. आनीक हय, आनीक तुमच्या ह्या स्कुलाची अशीच भरभराट जावं अशी शुभेच्छा तुमकां युनिक गोवा तर्फे हांव दिता. तुमकां हेचो मुख्याध्यापक म्हणून, त्याच बरोबर सगळे टिचर्स, मॅनेजमेंट आनी सगळ्यांक नॉन टिचींग स्टाफ हांकां सगळ्यांक स्कुलाच्या भरभराटी खातीर आनी तुमी जे कितें प्रयत्न करतात तांकां यश मेळो अशी शुभेच्छा व्यक्त करता. Subscribe, share, like Unique Goa.